मुकेल वोल पोंटी पोलोचे कातीर पेडार दवरतात। नियालाक आदार विसव्या शेंकड्यांत पाद्री पियोचे जिवीत आख्या संवसाराक एक स्फूर्ती आनी प्रेरणा। ताचे कालते सेवेचें जिवीत अदीक करून गोरिबा आनी गोचेक सांपडलोल्या सोवें जालें। जायते देणे ताका देवान फावो केली, अदीक करून दुसऱ्यांची पातकां आयकून ओतमे सालवार करूं। तशेंच स्टिग्मता ह्या पिडे वरवीं देवाचो मोग ताणें मनशांक वांटलो। जायत्यो मिलाग्री लोकान पळयल्यो तो जिवो आसतना आनी तशेंच मेल्या उपरांत। आयज लोक ताचे देवोसांव जायते फुडें वता। अदीक गोजेचे तो संवसाराक पोंटी जाले ते भाशेन आमी बावात्यांनी जेजू दाखयलेल्या उजवाडान जिवन पाद्री पियो भाशेन आमच्या जिविताचो उजवाड दुसऱ्यांक फाकोवंक। पयल्या वाचपांत मोडणेच्या पुस्तकांत देव आपले पोजेक प्रमाणीक जावन उलो मारता। दुसऱ्यांक आदार दिवंक आनी परत तांकां धाडिना म्हूण सांगता। गोजेक पडलोल्यांक आनी गोरिबांक आदार दिवंक शिकयतात, कित्याक सुगुणी मनशाचेर देवाचो आशिर्वाद आसतलो म्हूण हें पुस्तक उगडास कोत्ता। शुभवर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक दिसपोट्टी जिवीत जिवंक शिकवण दिता। आमचें जिवीत एका उजवाडा पोरी जावंक आनी जोशी पोंटी आपल्याकूच काबार करून आपलो जोळटो उजवाड उंच पेडार रावून सगळ्यांचेर फांकूंक आनी स्फूर्ती दिवंक मागता। म्हजो ताराव, म्हजे गूण सदांच दुसऱ्यांच्या बऱ्याक वेव्हारांत घालूंक उजवाड्याचें जिवीत आपणावंक वावुरतलीं।